चंद्रशेखर लक्ष्मण शेट्ये दर दिसाप्रमाणे आयतारा सकाळी 4:05 या दरम्यान चलपाक गेले। जवळ 4 ते 5 किलोमीटर लांब आणि परत येवप अशें 8 किलोमीटर डेली चलपी मनीस 2 मिनटान करता। तेका आयतारा सकाळी 6 वरांचेर तो एका वाटेर ज्या जाग्याचेर एक कोण तरी रस्तो करतालो थंय ते खटपाचेर आडकून रक्तबंबाळ अवस्थेंत तेका मेळ्ळो। कोणी कितें सांगलां की बाबा असो पडलेलो आसा म्हणून एक्चुली थंय गेले, तेका हॉस्पिटलाक गेलो आनी जवळ 7-8 वरां भितर तिचो मृत्यू जालो घोशीत केले। पण तेच्या उपरांत कळ्ळें की रस्त्यार एक माग आसली आनी त्या मागा उपरांत आमी पुलिसांक सांगलें की बाबा हे स्वता पडोंक ना, तो तेका कोणी तरी मारून गेला म्हणून। आनी हिट एंड रन अशे परिस्थितीत तेचेर अन्याय करून गेल्लो आसा त्या व्यक्तीन तेचेर कांयच हें करूंक ना। पुलिसांनी म्हाका इन्वेस्टिगेशन करपाक स्टार्ट केली आनी म्हाका दिसता पुलिसांनी जेन्ना ते कामाक लागल्या उपरांत पोस्टमॉर्टम जाल्या उपरांत ताका कळ्ळां की बरोच तेच्या तकलेक मार लागलेलो आसा, हाताक मार लागलेलो आसा। आनी CCTVचेर बघल्या उपरांत एक व्हेहिकल त्याच टायमाचेर जवळ 4 मिनटां तेच्या फाटल्यान ज्या जाग्या वयल्यान गेल्ली थंय तेका पावल्या उपरांत त्या व्यक्तीक तेंच्यांनी धरलो, हाडून तेका अरेस्ट केल्लो आसा। पण तेची गाडी खंय आसा ती खबर ना आनी तेका जर आयज बेल मेळत फाल्यां जाल्यार तो एविडन्स सगळो नश्ट करपाचो प्रयत्न करतलो। पुलिसांकूय रिक्वेस्ट आसा आनी सगळ्यांक रिक्वेस्ट आसा की तेका रिमांडार घेवन तेची चवकशी करपाची। खरोखरच तेणी हे कृत्य जे अशें निर्दय कृत्य केल्लें आसा ते तेका अशी पनिशमेंट मेळपाक जाय की फुडें खंयचे भुरगे सुद्दां गाडी चलयता आसतना एक तांकां एक समज मॅसेज वचोंक जाय की आपण कोणाची गाडी जर आपली कोणाक लागली तर तसो पळोवचो ना। एटलिस्ट तेका कोणाक तरी इन्फॉर्म करतले, पुलिसेक इन्फॉर्म करतले, मॅजिस्ट्रेटाक इन्फॉर्म करतले किंवा थंय तेची हेल्प करतले, तेका पाणी तरी दितले कितें म्हणून। आनी अशें पळोवन वचचें ना, कोणूय खंय वचूं, आपल्या देवाक वचूं, कोणाकूय वचूं, पण पयली गोश्ट आसा माणुसकीच्या दृश्टीन त्या मनशाक ते जागे वयल्यान तेका धीर दिवप, तेका सांबाळप, ही गोश्ट तेणी केल्लेली ना। त्या रक्तबंबाळ अवस्थेंत आमच्या भावाक चंद्रशेखर लक्ष्मण शेट्ये थंयच सांडून तो पळोवन गेल्लो। आयज तेका लोकपात आसा तो, पण हांव मागता पुलिसाक की बरी कलमलान तेका भितरच दवरपाचो आनी तेची सगळी इन्क्वायरी करची की कित्याक गोश्ट जाल्लेली आसा। भायर सोडीत जाल्यार तो एविडन्स नश्ट करतलो। तशेंच अशें आढळून आयिल्लें आसा की तेच्या व्हेहिकलाचो नंबर जेन्ना पळयले आमी की त्या व्हेहिकलाक इन्शुरन्स ना। आयज आमची क्लेम इन्शुरन्स कंपनीचो एकच आधार आसलो खंयच्या व्हेहिकलाक की त्या इन्शुरन्स कंपनी कडल्यान तांकां ते बायलेक आनी तेजी 2 चली आसात तांकां खंय तरी कॉम्पेन्सेशन मेळटलें आसा। हांव तेजे कडल्यान कॉम्पेन्सेशन मागिना, पण गोश्ट कशी आसा तेका जितकी जास्तीत जास्त पनिशमेंट जावपाक जाय तितली दिवंक जाय। आनी कायद्यान तेका ते जो लायबल दिवपाक आसा ते तेच्या कडल्यान रिकवरी गव्हर्मेंटान करपाकच जाय आनी तेका असो सादेपणी सोडूंक जायना की आमी सांगलें की ना तेका काय दी आनी हें कर, सेटलमेंट तेचे कडेन कांयच ना। अशी पनिशमेंट ह्या गोष्टीक ह्या मनशाक जावपाक जाय की दुसऱ्यान सुद्दां फाटल्या उपरांत पयल्या उपरांत अशें दिसूंक जाय की बाबा आपल्या गाडयेची स्पीड त्याच हितूंत वयतली आनी समज चुकोन काय तरी इन्सिडंट जालो जाल्यार आपूण ते थंयच्यान पळोवन वयचो ना, त्या मनशाक जे पडलेल्या मनशा आसतलो किंवा जेका गाडी लागतली तेका आधार दितलो। हांव परत एकदां पुलिशे कडेन मागता की तेंच्यांनी काम खरोखरच बरें केल्लें आसा, पण हे दोळ्यापुरती किंवा अशी दाखोवपाक न्हय तर हेचेर जेन्ना कोर्टात तेका रिमांड मागपाक वयतले तेन्ना जायते सेक्शन लावन तेचे कडेन रिक्वेस्ट करूंक जाय कोर्टा कडेन हेका रिमांड घेवन तेका लॉकअपात दवरपाक जाय आनी फुडें जेन्ना तेची चार्जशीट फायल करतली आसतली तेन्ना तेका पनिशमेंट जावन तेका जास्तीत जास्त भारतीय न्याय संहिते प्रमाणे नवीन कायद्या प्रमाणे तेका जास्तीत जास्त शिक्षा मेळपाक जाय अशी मी तेचे कडेन मागतां। धन्यवाद।